जी घटना जी घडली जी घटना घडपाक जाय नासली कारण बेळगांव आमचे नाते चड आसतले कर्नाटकाक आनी आमचे येवप वचप चड आशिल्लें आनी लवचे जे आसा आमच्या नवो मामलेकार आयज ना आमच्या तेजे वचप थंय खूब आसतालें कित्याक भुरगीं शिकतालीं थंय पूण येवप वचप खूब आसतालें तेजें आनी ते प्रमाणे तो काल गेलो पूण आयकलें ते प्रमाणे आमी हें पळयल्लें पळय CCTV मातशी झगडी बेश्टी कित्या वयल्यान जालो आनी कितें रिक्षा मातशें कितें ते काडला ताका ते कळपाक वचून ना गर्देक जे गाडी चलयता तेव्हा ती गाडी हें कळना रिक्षा लागल्या कितें लागलें पूण तेणी मस्तीपणां केली हांवें विचार आसतना आनी ताका मारलो हेजेर म्हाका कर्नाटका सरकार आनी पुलीस तेजी वेवस्थीत कारवाही करतले कारण तेजी गरज आसा कित्याक एक सादो मनीस न्हू तो एक आमचो आमदार प्लस आमचो पुलीस ऑफिसर म्हणून अशे व्यक्ती ते अशें करूंक शकना आनी तेमची तेजी जे म्हाका दिसता तेजी कारवाही आनी त्या प्रमाणे तेणी एक्शन घेतलेलें आसा हेजे पयलीं पळयलें त्या प्रमाणे एक्शन घेतलेलें आसा कारण अशें घडपाक येना कित्याक आमचे लोक बेळगांव खूब वता जर बेळगांव तरी अशें जर आमचे लोकांक त्रास करता जाल्यार आमच्या लोकांनी विचार करचे पडटले कित्याक आमी बेळगांव आमचे येवप खूब आसता पूण अशें करपाक येना लवचे जे आसा तो आतां तो सदां वयतालो तेजी भुरगीं शिकतालीं तें जालेंच तेंच हें आशिल्लें तेजें आमचे सगळे गोंयकारांचे वचप येवप बेळगांव खूब आसता पूण अशी तर रिक्षावाल्यांनी मस्ती केली हें एकदम गुंडगिरी जाली म्हणजे हेजेर एक्शन हे कर्नाटक सरकारान घेवचें आनी म्हाका दिसता आमच्याय मुख्यमंत्र्यांनी तांकां सांगलां कर्नाटकाक की तेजें कडक हें जावचें म्हणून की खऱ्यान ताका शासन जावचें म्हणून आनी हें आयज आमकां दिसता की अशें तरी घडोवप जाय आसलें हें घडलें आमकां वायट दिसता कित्याक लोक आशिल्लो एक्टीव आशिल्लो बरो आशिल्लो बरो पुलीस ऑफिसर आशिल्लो म्हणून ताका ताच्या आत्म्याक शांती दिवची अशें म्हणून म्हाका